आयज प्रेमान नाल्या घराक हांगा उजो लागलेलो आसा। हेजें कारण म्हणजे आमकां दिसता की लायट आसा ती सदांच फ्रिक्शन जाता आनी जायत्या लोकांचें अशें घडलेलें आसा की कोणाले फ्रीज गेल्या, कोणाले टीव्ही वयता, थोडे लोक कांय आपलो उलयना, मुखाट्याने आपलो फ्रीज रिपेरींग करून घेता। आनी आयज ही अशी मोठी घटना घडलेली आहा ही प्रेमान नाली घराची। म्हाका दिसता ह्या लायटीकूच लागून अशें फ्रिक्शन जावन हेजी घराक उजो लागलेलो आसा। आयज वीज खात्यान चडांत चड लक्ष ह्या लायटीचेर मातशें दिवपा जाय। कोण कांय पळयना लायटीचें। जायत्या लोकांचे मडकय वाठारांत तशेंच फोंडा वाठारांत जायते लोकांचे अशीच लोकांले जळोन गेल्ले आसा। जायते फ्रीज, टीव्ही म्हण, मिक्सर म्हण, ट्यूबलायटी म्हण अशें खूब हे चालूच आसा आनी हेजेर सरकार कांयच लक्ष दिना। आयज चड गरजेचें आसा असले गजालीचेर लक्ष दिवचें की लोकांली ल्हान ल्हान भुरगीं घरान आसता, लोक न्हिदलेले आसता, त्यांनी अशी घटना घडची न्ही म्हणून हे लायटीचेर चडांत चड सरकारान लक्ष दिवचें। आयज प्रेमानंद आपल्या घरान रातचो नाशिलो, त्या कारणान त्या घराक उजो लागलो त्याच्या राती कडेन हातोडीचेर। तेन्ना ताका कांय खबर ना, कोणी तर ताका सांगलें तेन्ना कळ्ळें त्याच्या घराक उजो लागलो म्हणून। म्हाका अक्षरशः चडांत चड दिसता की हो उजो लागलो तो लायटीक लागून। आयज हेजें इतलें लुकसाण जाल्लें आहा, ताका सरकारान प्रेमानंदाक कितें तरी हेजेर मदत करची। जावं आमची फोंडा म्युनिसिपालिटी आसा तेणें हेका कितें तरी मदत चडांत चड करपाक जाय अशें हांव सरकारा कडेन मागतां।